एक्सप्लेन केलां की आयज कशी म्हारगाई जावन गेल्या ती. आयज ताका आमी मेमोरेंडम दिवन आयज आमी हांगा येयल्या. ताका आमी ह्या लेटराचेर आख्खें बरयलां, एक्सप्लेन केलां की आयज कशी म्हारगाई जावन गेल्या ती. हांवें हेंवूय ताका एक्सप्लेन केलां इन 2000 एप्रील 2020 तेन्ना प्रायस आसलो डिझलाचो about ₹60 litre per litre. ते एप्रील 2020 ते आयज पासून ₹20 एक लिटराचेर वाड जाल्या. टोटल ₹50 आमी हे भशेन घेवया. आयज गॅस सिलिंडर वाडला. आयज ज्यो खावपाच्यो वस्तू ज्यो गरजेच्यो मनशाक जिवितान ज्यो वस्तू गरजेच्यो आहा त्यो वाडल्या. आयज आमचो गोंयचो लोक आख्खो वर्ल्ड देखून म्हणटा हांव भाशेन आयज हे कोविडान हितून आयज लोकांची सर्वीस जॉब गेला, लोकांच्या बिजनेसान आयज लोक त्रासान पडला. आनी इतलेंय आसुनूय जरी तर आयज इतली वाड जावप, डिझल ₹60 आसलें ते आयज 88 82 rupees, 80, almost ₹83 आयज वाड हें जावन गेलां. म्हणटकच हें चड म्हारगाई जाल्या. सिलिंडर वाडला. ज्यो आयज ज्यो लोकांक म्हणटा त्यो वस्तू म्हणटा त्यो गरजेच्यो म्हणटा त्यो ह्यो जाल्यार सिलिंडर देखून आयज म्हाका मनोहर पर्रेकार बायाचो हाजो उगडास येता. जो जेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आहलो तेन्ना तेणें डायरेक्टली म्हणलेलें, हो बीजेपीचें एक हें आसलें की ₹60 वयर डिझल वो पेट्रोल वयची ना म्हणून. आयज आमकडे अशी हें आहा, रिकॉर्ड आहा, आयज 83 रुपीसाचेर डिझलाचेर पावत गेली. पूण आयज हाका जबाबदारी कोण? हो जबाबदारी जे गव्हर्मेंटान म्हणटा लोकांक कशे तरेन सस्टेन करपाचें, लोक कशे तरेन एक फॅमिली जियेवपाची, कशे तरेन एक वस्तू लोकांक आयज कितें सोदता काय वो बाबा एक सिंपती हेजेर आयज गव्हर्मेंटान तर कितें हेजेर पावल मारपा जाय आसलें, पावल मारूंक ना. सो ताका लागून आयज आमी आमचे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे वचोन ह्या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक, ज्या कलेक्टराक आयज आमी हांगा मेवले आनी आमचें एक रिटर्न ताज्या लागीं एक आमी हें ताका सबमीट केलें. कितें एश्युरन्स दिला तेणी आतां? आतां एश्युरन्स तेणें हें केलां, जेन्ना आमी मेवले तेन्ना ताणें म्हणलें, "I will forward this to my high authority." So let's see कितें करता तें चोवया. कित्याक आमी बोबाट मारपाची, आमी सांगपाचें हें आमी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी करता. आयज आमी न्हू सगल्या लोकांक, एक मामुली मनीस जो सिंपल फॅमिली जियेपी तो आयज बोबाट मारूंक येयना ओ तो आयज कांय सांगना. एक एक फॅमिली हांवें चोयल्या, घरान जरी तर कांय ना जाल्यार देखून दुसऱ्याक दाखयना पूण उपाशी रावपा रेडी आसता. सो ताका लागून ह्या गव्हर्मेंटान हेजेर करपा जाय आनी हेंच पावल आमी आयज मारून ह्या कलेक्टराक आमी सबमीट आमचें रिप्रेजेंटेशन दिलां. Will NCP come on the road for this issue? कितें आसता, एक गरज पडली जाल्यार आनी हेच सिट्युएशन अशें उरलें जाल्यार नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी रस्त्यार येवपाक फाटीं सरचें ना. प्रायस हायक वाडला पळय, तेच्या खातीर टायम कितलो दिता गव्हर्मेंटाक तुमी रिड्यूस करपा खातीर? टायम दिला न्हू. तांणी कितें म्हणलां, आमी ताका हें आमचें मेमोरेंडम दिलां, आमी तेजेर आमी ताका सांगलां की लोकांचें हें हें लोकांक प्रॉब्लेम आहा आनी ताणें आयकून घेयला, आयकून घेयला. तो कितें डिसिजन घेता हो high authority, because he is going to submit the same letter to his higher person, maybe to the government, maybe to the chief minister. So आतां ताका तें सबमीट केलें म्हणटकूच let's see what outcome, ह्या लेटराचें कितें आवटकम येता तें पळोवया. अप्रोक्स कितलो डेडलायन टायम दवरता ना. तुमी? डेडलायन टायम आमी दिवंक ना. सो मागीर तुमी नेक्स्ट स्टेप कशें घेतले? नेक्स्ट स्टेप आमी अशें घेतले, सपोज तर आमकां हेजेर तर कितेंय तर पावल गव्हर्मेंट फुडाकारी गव्हर्मेंट तर कितेंय घेयना तेन्ना आमचें दुसरें केन्ना चिंतप पर्यंत? आसतलें. केन्ना पर्यंत? विदिन अ मंथ. एक म्हयन्याचो? पळय, डेफिनेटली. वास्कोन टू व्हिलर टॅक्सी आनी रिक्षाकारांक ₹50 पेट्रोल मेळटा म्हणून न्यूज येयल्ले काल. कोणी दिलो न्यूज? एक न्यूज चॅनलान घातलेले. ना, ते न्यूज चॅनलान म्हणजे कितें आसता चोय, आयज पेट्रोल जाला कितलो टोटल, हे तर गेलो जाल्यार आयज आयज टोटली पेट्रोल जाला 82. 82.60 ना 82.99 आयचो प्रायज आहा. आनी जरी तर कोण उलयता आनी सांगता 50 रुपया दिता जाल्यार गूड, बरें. सो जे कोणी म्हणलां तें करून दाखोवपा जाय आनी जो कोण म्हणलां तें करून तर दाखयना जाल्यार they are he is the failure. Petrol price हायज जावन कोणाक चडशे मार पडटा? टॅक्सीकारांक कितलो मार? सी, सगल्यांक मार बसला. टॅक्सीकारांक मार बसला, पेट्रोलाच्यो गाडयो आहाय, डिझलाच्यो गाडयो आहाय, म्हणटकूच सगल्यांक मार बसला. आयज तर तूं डिझला पळयत वचत जाल्यार एक फिशींग इंडस्ट्री आहा. फिशींग इंडस्ट्रीचेर कितलें डिझल दिसाक 1000 लिटर्स डिझल काबार करता. डिझल 1000 आयज इतली वाड जावप म्हणजे आयज जायना, सस्टेन करूंक जायना. कोण बारे टेम्पो घेवन आयज भाडें मारता तो त्रासान पडला. कोण बारे ट्युरिस्ट टॅक्सी घेवन आहा वो कॉलेज आपली फॅमिली पोवता तो आयज त्रासान पडला. म्हणटकूच it is a chain. हे सगळे हे प्रायसा हेजेर तर आयज तर कितें एक 5 रुपया फायदो जालो ताकाच फायदो जाता. पूण गव्हर्मेंटान हेजेर म्हणटा तें सारकें लक्ष मारूंक जाय, फॉल्स प्रोमीस दिवपा जायना. हें करून गव्हर्मेंटान कशें लोकांक सस्टेन जाता ते भाशेन करपाक. तुमी हे सगळ्यांक घेवन हे सगळे घटक तुमी सांगले पळय आतां टॅक्सी ड्रायव्हर जावं तांकां घेवन मागीर रस्त्यार येतले विदीन अ मंथ. सी, आतां कितें आसता, आमी ट्राय करपाचें आमचें काम, तें तें येवपाचें ना येवपाचें तें आमचें काम न्हू, आमी जबरदस्ती करपा नाय. As a Nationalist Congress Party पावल आमी मुखार मारतले, आमी फाटीं सरचे ना. सो आमी आमचें कितें करपा आहा तें आमी करतले. आमी आमी एज अ पार्टी आमी मुखार वयतले. आतां जरी तर कोणाक दुखला, कोणाक तर प्रॉब्लेम आहा, तेणी आयज मुखार येवपा जावं, तेणी मुखार येवन उलोवपा जावं. एक एक फावटी कितें करता, कोण उलोवपा मुखार वचना, पूण फायनली कितें दुसरें उलोवपा पडटा. फायन, आमी तेंचे पासत उलयतले, आमी तेंचे पासत मागणी घालतले, आमी तेंचे पासत आमी एक डिमांड करून आमी तेंचे पासत करून घेतले. हेंच आमचें प्रॉब्लेम, हेंच आमचें काम न्हू. जे एक पार्टी आहा म्हणटा पार्टी लेवलाचेर आमी मुखार वचपा जाय. आनी तेन्ना कितें म्हणटा ना, आतां कितें आसा, finally he is a leader. तेणें लोकांचे प्रश्न, लोकांचे प्रॉब्लेम हे उणी करपाक तेणें आवुरपा जाय. कित्याक he is a leader. आयज गव्हर्मेंटाचो he is a head of the department. So he has to see the problem. बाबा खूंय प्रॉब्लेम आहा लोकांक, खूंय लोकांक दुखता, खूंय लोकांक प्रॉब्लेम जाता, हो कॉमन मॅन त्रासान कसो पडला हें पयलें मानून जाण जावन घेवपाची गरज. What is the stand of National Party regarding the Mhadei issue? Mhadei म्हणटा ते म्हादईचेर कितें आहा आतां, म्हादई हेजेर आमकां फॉरेन लोकांक एक अन्याय जाल्या लोकांचेर. ही गव्हर्मेंटान हो इश्यू सारको सारको घेवपा जावो. कितें आसता, सी, आमी म्हादईचेर आमी आमी आमचे देखून नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे जे म्हापशें जे आमचे लिडर आसले पार्टीची आहा ते देखून मुखार वयता, आवता जायते करता. पूण कितें आसता, आमचो जो रायट आहा तो कोणाक काडून घेवपाचो अधिकारी कोणा ना. आनी हे काडून घेवपाचो हो आमचो रायट उणी करपाचो आमी कशें दिवचे ना. म्युनिसिपालिटी इलेक्शन पार्टी लायनार जावची ना कशें पळयता? ती आतां सपोज गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी इलेक्शनां जर पार्टी लेवलाचेर करता जाल्यार कोण ना पार्टी कोण ना, yes fine, even we are ready. आनी इवन पार्टी लेवलाचेर कोण ना जाल्यार देखून we are ready in the municipality. जाल्यार we are already set with all the candidates of the all the 4 I mean 11 municipalities. We have a candidate. But तितून कितें आहा, आमी एक विनेबिलिटी पळयतले. खूंय जी विनेबिलिटी आहा थिंगाच आमी पावल मारतले, खूंय आमचे कॅन्डिडेट जिखोवंक शकता थिंगाच आमी मुखार वयतले. हें आमी सुरवाते सावन म्हणलेलें आहा. For example Vasco, yes, in Mapusa, yes, in Margao, yes, certain municipalities, yes, we are going to go ahead with the council. Anything. Never.